Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. गेली 20 वर्सां एज पर म्युनिसिपालिटीच्या कायद्या प्रमाणे 3-3 वर्सांनी एग्रीमेंट रिन्यू करपाक जाय, लायसन्स रिन्यू करपाक जाय आनी प्रत्येक वर्सा 5% जे भाडें आसा तें वाडपाक जाय आशिल्लें. ह्या संबंदी म्युनिसिपालिटीन आमकां भाडें वाडयलें ना. आमी तांचे कडेन पत्र वेव्हार केलो की आमकां एग्रीमेंट रिन्यू करून दियात, भाडें वाडयात, पूण ह्या संबंदी म्युनिसिपालिटीन 20 वर्सां आमकां एकूय रिमांडर धाडूं ना की तुमकां हें वाडोवपाक जाय म्हणून. आफ्टर 20 इयर्स आतां ते सांगता आमकां की तुमी जो what ever जो डिफरन्स आसा तो 1 लाख 2 लाख खूब जाणांक 3 लाख पर्यंत आयिल्लो आसा तो 15 दिसां भरा म्हणून आमकां नोटीस काडल्यो. ताका लागून इतलो 20 वर्सां आमकां धाडले नंतर आमचे मोठो आकांत आयलो. आमी हो इशू खूब हें रेज केलो, आमदारांनी बी रेज केलो, पूण कांय जावना. ना लास्ट आमी माजी आमदार सुभाष भाई फळदेसाय यांचे कडेन गेले. हेंच्यांनी खूब त्रास काडून तो इशू आमचो सद्या मेकळाक हाडला आनी 50% जो एमावंट आसा तो भरपाचो आनी 50% वे ऑफ करपाचो हें सीएमान आमकां काल एश्युरन्स दिल्लें आसा. हें कितें जालें लास्ट एक्चुअली शॉप दिता आसतना एग्रीमेंट करताय आनी एग्रीमेंटाचें आसता की तुवें आपल्या ट्रेड लायसना लागून विचारपा जाय, जावं 3 वर्सांनी तुवें रिन्यू करपा जाय. तें रिन्यू जावना, म्युनिसिपालिटीची मिस्टेक आहा आनी शॉपकारांची मिस्टेक आहा की दोनूय पार्टी तुवें तुगे काम करता म्हणटा तुवें तुजो हुस्को करपा जाय, ते तो हुस्को जालो ना 20 वर्सां. एडमिनिस्ट्रेटीव आनी फायनान्स आनी DMA आनी तांकां कांयच सोडपाक जायना असो अशी भुमिका घेतली. आमचो एक हें आशिल्लो की 20 वर्सांचे एरियर्स आसात आनी जे एरियर्स आसात ते मूळ भाडें न्हय तर एनहान्स केल्ले ताजेर जे डिस्प्युटेड आशिल्लें ताचेरच सगळे शॉपकिपर जर अर्दी रक्कम भरून एका बरोबर भरतात आनी हे वाडीव दर जे आसात ते लागू करून घेतात स्वताचेर जाल्यार रेवेन्यू हो म्युनिसिपालिटीचोय वाडटलो. अशा प्रकारचें सोल्युशन आमी घेवन गेल्ले. काल मुख्यमंत्र्यान एक बरें सडेतोड अशें सगळे डिपार्टमेंट हेड आसात, फायनान्स आसतले किंवा DMA आसतले, हांकां आनी चीफ ऑफिसर हांकां एक डायरेक्शन्स दिल्ले आसा की इतकें बरें सोल्युशन तुमकां केन्नाच मेळचें ना.